गुरुसंचे गुरुवे नेवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव. तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Isaiah chapter 54 verse 17. Isaiah प्रवाद्या पुस्तकांत 24:4 वडे 17. तुझ्या विरुद्ध वापरून केलेली खंयचीच हत्यारां सफळ जावची ना. तुझ्या विरुद्ध वापरून केलेली खंयचीच हत्यारां सफळ जावची ना. तुका गुन्यांवकार करता ती हर एक जीभ फोटकिरी म्हणून तू रुजू करताय. हे सर्वेस्परच्या सेवकाचे सुभाग. दिव्या अर्गा त्या सुम्या ह्या म्हयन्यान तो आमकां राखून व्हरतलो आनी सांबाळून व्हरतलो. तो आमचो मोगाळ इश्ट जावन आसा. मोगाळा जेजू तुका आमी अर्गा दिता. हांवें सकाळीच्या वेळार सासणीक मोगान आमचो तुवें मोग केलाय. आवयच्या गर्भांत आसतनाच आमकां तुवें विंचून काडलाय. सोम्या जावं तुका अर्गा होगळाप स्तुती महिमा. सोम्या आयचो दीस आमी तुज्या हातांत दिवन आमी तुका स्तुती करता. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या न्हू अपुर्बायेचे उतार ह्या सकाळीच्या वेळार पळया. Isaiah chapter 54 verse 17. तुझ्या विरुद्ध वापरून केल्ली तुझ्या विरुद्ध वापरून केल्ली खंयचीच हत्यारां सफळ जावची ना. सफळ जावची ना. कित्याक तुजो देव तुझ्या सांगत आसा. तो परमोन्नत देवाच्या Psalm 91 verse 1 and 2 म्हणटा की परमोन इकडे वाचचे आमी Psalm 91 verse 1 and 2 पळया आमी. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आणि सरपदवीधराचे सावळेंत वस्ती करता तो सर्वेस्पराक म्हणटा. तो सर्वेस्परा म्हणूंक शकता. तू म्हजो आसरो. तूच म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे. तू म्हजो देव. तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तू म्हजो देव तुजे दवरता म्हजो विश्वास. Psalm 46 verse 1 and 2 पळया. Psalm chapter 46 verse 1 and 2 म्हणटा की आमकां वापर देवाचे उतार. देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ जावन आसा. देवच आमचो आसरो. ह्या म्हयन्यात देव आमचो आसरो
आनी आमचे बोळ आमकां कोणी आसरो दिता म्हणली ती आमच्या आसराक येवनात. म्हज्या मोगाचे न्हू हे घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. एका कामाच्या सुवातेर जाल्ले घडीत की त्या व्यक्तीन एक बो अपूर्वाचे डायलॉग दिले. गिराने वाला से बचाने वाला बहुत बड़ा होते ब्रदर. सर कितें जालें तो म्हणा लागलो की हांव ज्या कंपनीन काम करता सुवातेर काम करता म्हाका गाडीचें सगळ्या गाडीचें म्हण जायते प्रयत्न केले. जायते प्रयत्न कितें म्हण कळीत ना. हांव सगळ्यां बरें काम करतलो म्हज्या बॉसा वट्ट बरें आसलो आनी टायम असो आयलो की ते काम म्हजें वेचत आसले. कितें करचें वॉर्निंग म्हणलें 1 म्हयन्याचें आनी 1 म्हयनो म्हजें काम वयचें कन्फर्म जालें. हांव उरले परत सुटायन सांगिता थोडें सांगता आनी कन्फर्म जालें. 1 म्हयन्याच्या वॉर्निंगांत हांवें म्हाका म्हजें टार्गेट पुरो करूंक आसली आनी त्या टायम म्हाका इतलें आडपाय जातालें की इतले कश्टावेर कश्ट आयले की म्हाका ते मुखार वचूंक जावना. थकलो पडोंक सुरू जालो. कितें करचें म्हूण कळीत ना. आपलीच मनशांनी म्हाका कोणेंय सांगात दिवना. म्हज्या आदाराक म्हजी म्हणली कोणूच ना जालें. लास्ट हांवें चिंतलें जालें दीस आयले 25, 26, 27, 28, 29, 30 हांवें म्हज्या कुटुंबा सांगलें जालें म्हजें काम गेलें. आनी हांव घरा अशी चिंता आसतना 1 तारीखेर बॉसान सगळ्या मुखार म्हणा लागलो की तूं हांगा यो. हांवें चिंतलें म्हाका लॅटर रेडी. बॉसान लॅटर दिलें. म्हज्या दोळांतल्यान दुकां गळोंक लागली आनी सगळें थंय आसली कुशेन आसली. म्हजो बॉस म्हणा लागलो कंग्रॅच्युलेशन. सडनली शॉक म्हाका कितें जालें म्हाका कळीत ना. आनी म्हणा लागलो की ह्या कंपनींत हांव म्हज्या आनीक कंपनींत तुका मूव केला थंय ह्या जॉबाच्यान की ह्या कामार खंय आसय ते 3rd स्टेपार तुका हांवें इन्क्रीज केला. सगळ्यांची तोंडां ल्हान जाली. म्हज्या दोळांतल्यान दुकां गळोंक सुरू जालें. ताका तो म्हणा लागलो की गिराने वाला से बचाने वाला बहुत बड़ा होता है. वही म्हज्या मुखाचेर आमच्या जिवितांत जांफ्रो कोणेय आमकां कश्टा घाला जांफ्रो खंय आमी सांपडले हांव जांफ्रो कोणें आमकां आडपाय दिला जांफ्रो सण सोडया. चिंतून मोत पिडार करची नाका. आज वकलतलो आमकां परतून म्हणटा की ते थंय ससुंदी व्हरता आमकां म्हणटा की देवाचें उतार पळया साम चॅप्टर 37 वर्स 24 म्हणटा की आदल्या जाल्यार तूं शेवटाना. आदल्या जाल्यार तो शेवटाना. आदल्या जाल्यार तो शेवटाना. कित्याक सर्वेस्पर तुज्या हाताक घट धरता. आदल्या जाल्यार तूं शेवटा न्ही. कित्याक सर्वेस्पर तुज्या हाताक घट धरता. जर तुज्या जिवितांत अन्याय ना जावफ्रो तुज्या जिवितांत कोणाकी वायट करची म्हणून येवजण ना मांडावळ ना कोणीय तुका सकयल घालता म्हणून चिंतला रे जावचें ना. त्या खातीर आमी उतार म्हणटा की बापूरबायन तुजे विरुद्ध वापरूंक गेले खंयची सातेर ते सफळ जावची ना. जायते फुडें म्हणटात ब्रदर आमकां माट केला आमकां तशें करता आसा आमकां अशें वयर येवंक दिना आमच्या भुरग्यांक वयर येवंक दिना. ना पण उतार म्हणटा तुजे विरुद्ध वापरूंक गेले खंयची सातेरां सफळ जावची. ऑर्डरचे मुंदर सोनोर ह्या ऑर्डरचे देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक तो सदांच तयार. मुखार देखून भूंय कांपात जाल्यार कांपणी आमच्या मुखार येता जाल्यार दोंगर दर्याचे गुणायन परतीत जाल्यार सगळो गुडो हालात जाल्यार दर्याचे उदक गरजून फेणात दर्याचे उदक उसामळे आमचे जिवीत येतीच जाल्यार आनी ताचे उंचामळे दोंगर थरथरतीत जाल्यार आमी भियोवची ना. कित्याक आमी भियोवची ना. आयकया दळबरांचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा. कोण आसा?
दळबरांचो सर्वेस्पर आमच्या कोण आमच्या सवय आसा दळबरांचो सर्वेस्पर कोण आमच्या सवय आसा दळबरांचो सर्वेस्पर दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सवय आसा जाकोबाचो देव आमचे कोटे जाकोबाचो देव आमचे कोटे जाकोबाचो देव आमचे कोटे त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज उतार म्हणटा की आदल्या जाल्यारय तो शेवटाना आदल्या जाल्यार जायते फावटी आमच्या मुतीन आसा इतले वायट आमच्या जिवितांत तो करता कित्याक देवान ताका तशें सोडला देव ताचो मोग करता कित्याक आज म्हाका अशें कश्ट देव कित्याक म्हजो मोग करना की तुजो सैम मोग करता देव काकुळटार पक्षपाती न्हय आज ताका देव राखोन आसा पुता आज इतले भावाचेर वायट करता अशें हांव तुका राखोन आसा तुजो नाश जावन असो त्या खातीर हांव आयला म्हज्या मोगाचे न्हू देव पक्षपाती न्हय देव काकूदार ताची काकूत इतली अगणीत की ताची काकूत आमच्यान आटापोवंक जायना आमी चिंतला बरी देव केदेंच चिंतिना केदेंच ना त्या खातीर गॉड इज लव देव जावन आसा मोग ताच्या मोगान आमी ह्या म्हयन्यांत एक रावया आज म्हज्या मोगाचे न्हू आज कोणेय तुका सांडीत जाल्यार तो तुका सांडचो ना आज म्हणे हो संवसार तुका सांडीत जाल्यार कित्याक देव तुका सांडचो ना कित्याक तुजें नांव ताच्या हाताच्या तालटाचेर ताणें कांतयलां त्या खातीर तो तुज्या हाताक घट्ट जातलो तो शेवटालो रे तूं आदलेला रे तूं पडचो न्हय कित्याक तुज्या हाताक तो घट्ट जावन आसा एकडे भर आमचे दोळे धांपया तस तुमी अर्घा दिवया वाकण्या दिनवासया आनी सांगाताळ म्हणया वेळा संसार तुका सांडी तरी हांव सांडचो ना तुका हर मनीस तुका करीतना तरी आना तू न्हय म्हाका हो संसार तुका सांडी तरी हांव सांडचो ना तुका हर मनीस तुका करीतना तरी आना तू न्हय म्हाका आवयच्या कुशीत आसतना हांवें तुका विसला आवयच्या कुशीत आसतना हांवें तुका विसला परत म्हणे आवयच्या कुसव्यात असताना ह्या सकाळच्या वेळार सम्यान तुका विसरून काडला तुझें नांव तुज्या हाताच्या ताळटाचेर ताणें कांतयलां तेच ताणें रात आमचो मोग करता ताची दयाळ काकूळट आमच्या देवान आसा कित्याक तो विश्वासी आनी दयाळ आनी मोगाळ खडें सांडल्यार तो आमकां सांडच्यात आसलो आनी सोडच्यात आसलो न्हयच न्हय हांवें तुका विसला हाताचेर या म्हज्या तुजें नांव लिखलां नांव तुजें लिखलां हाताचेर या म्हज्या तुजें नांव लिखलां नांव तुजें लिखलां हो संसार तुका सांडी तरी कोणेय सांगला रे तू म्हाका सांडच्यात आसलो देव न्हय सुम्या तूं मोगाळ इश्ट जावन आसाय म्हाका राखून व्हरतलो जावन आसाय म्हजो दयाळ आनी काकूळटा धनी तूं जावन आसाय हय सुम्या आसता हांव तुका साकोर म्हणिना इश्ट म्हणटा म्हळाय इश्ट म्हणटा हय सुम्या थंयच म्हजो इश्ट थंयच म्हजो आदार थंयच म्हजें सर्वस्व जावन आसाय जावं तुका अर्घा जावं तुका वाकाणी जावं तुका स्तुती जेजू जावं तुका होगळाप जेजू तुकाच पदवी जेजू आमचे जिवीत जेजू तुज्या हातांत समर्पित जेजू पळय म्हज्या मोगाच्या हांगाची टेस्टिमनी ह्या भयणीच्या घोवाक जायते तेंपान कोर्टान केस आसली आनी पळय बापूचे टेस्टिमनी आयकव्या आनी सोम्याक आमी अर्घा दिवया कित्याक सोमी विस्वासी जावन आसा तो केदीस आमकां सांडचोय ना सोडचोय ना
कोणी आमच्या विरुद्ध खंयची सकत विरुद्ध येऊन दी तो आमच्या पक्षाक आसा. दिव्या ताका अर्गा ताणें केल्या उपकाराक ताका स्तुती करया. म्हजें नांव जेस्सी. हांव ब्रदर प्रकाशा कडेन प्रेयर रिक्वेस्ट धाडिल्लें. म्हज्या घोवाची केस आसली एक, ती केसी खातीर हांव देवा कडेन मागतालें आनी हांव वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनाशिल्लें. आतां ती केस बंद जाली. ती देवान म्हजेर व्हडलो उपकार केलो आमचेर म्हूण देव तुका हांव काळजांत आर्गां दिता, वाकाणटा, नमस्कार करता. आनी म्हजी दुसरी टेस्टमनी, म्हाका मस्त शेळ जाताली, कितेंच खावंक जायनाशिल्लें. आतां हांव सगळें खाता, जे वखदांय काणयना. जेजून म्हाका हात लावन गूण केलो म्हूण जेजूक हांव काळजांत आर्गां दिता, वाकाणटा, नमस्कार करता. 5 बसून आमी जण एकले सांगात उत्साहाने म्हणया. मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 7. मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बडय आनी तुमकां उक्ते जातले. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 1. तुम्ही कळवळचे नाही, देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेर विश्वास दवरा. मॅथ्यू चॅप्टर 21 वर्स 22. जे कितें बाबार्थान तुम्ही मागतात ते सगळे तुमकां मेळटले. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46. हांवें ह्या संवसाराक वसवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत मानतलो, काळोखान उरचो ना. लूक चॅप्टर 1 वर्स 37. कित्याक देवाक साध्य जावचे कसलेंच ना. परत ही 2 टेस्टमनी आयकुया, देवाक अर्घ दिवया. प्रेज द लॉर्ड. देवान म्हजे थंय केल्ल्या बऱ्यापणाक लागून साक्ष दिवंक आशेता. हांव दुबयंत कामाच्या सोदनेर आसली आनी साबार इंटरव्यू दिल्यार खंयचेंय काम कन्फर्म जावन येतलें. आनी ह्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी टिमाक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडिल्लें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आनी आज म्हाका बऱ्या कंपनींत बरें काम मेळ्ळां. ह्या पासून देवाक हांव अर्गां दितां. निजायकी देवाचें उतर जिवाळ आनी क्रियात्मक. तशेंच आमचे खातीर दीस रात मागच्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जीजस. हालेलुया. हांव बुंट वळटा न्हू. देवान आमच्या जिणेन केल्ल्या जपांची साक्ष दिवंक हांव टेस्टमनी दिवंक आशेता. आमच्या घर बांदूंक सुरू केल्लें. घरां तोकलाक 1 म्हयनो आसता म्हणसर आमचें घराचें काम पोंदा पावून येतलें. सगळें आदुरें आसलें. मस्त आमकां कंत बेजाराय जाताली. अशें पयशांची अडचणी. तशेंच आमच्या चेडवाचें एंगेजमेंटी आमी घरां तोकला दिसा थारायलें. तेंय जावंक आसलें. काजारी जावंक आसलें जानेवारीन. कितेंच जावंक ना. मस्त टेन्शन जाल्लें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. सदांच आमी 13 वेळा रिपीट करनासल्ल्या. तशें आसता 1 म्हयन्या भितर आमचें सगळें घराचें काम जावन एंगेजमेंटी बरें वातावरण जालें. काजार बरें वातावरण जालें. कशें जालें तें हांवचून येना. म्हाका सहज सगळ्यान भायर सगळीं सांगून आसली तुमचीं सगळीं फंक्शनां बरें वातावरण जालें म्हण. तें आयकून म्हाका मस्त संतोश जालो. कित्याक म्हळ्यार आमी मागल्लें देवान आमकां फावो केलें. कांयच लजे पडूं आमकां देवान दिवंक ना. देवान केल्ल्या सर उपकारांक हांव अर्गां दिता. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाशाक काळजांत हांव ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमा काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या खातीर मागल्ल्याक आनी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिवन आमचे खातीर मागल्ल्याक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. साम चॅप्टर 145 वर्स 14 आमकां म्हणटा की देवाचें उतर पडतल्यांक सर्वेस्पर आदार दिता. पडतल्यांक सर्वेस्पर आदार दिता. बागवून गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता. बागवून गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता. पडतल्यांक सर्वेस्पर आदार दिता. बागवून गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता. 18 वर्सां जावन बागवून गेल्ली त्या स्त्रीक देवसराच्या बनगणेन आसते जावं फ्रो जेजू म्हणटा स्त्रिये हांगा ये, आगे भिया नाका. 18 वर्साच्या पिडेन तावन आज हांव तुका सुटका लाभयता. 18 वर्साच्या पिडेन तावन ह्या भयणी जेजू सुटका लाभयला जाल्यार तिचे पाठीचो काणून नीट केला वयस जाल्यार आमच्या जिवितांत असते कश्ट ते देवा परिहार करूंक आज असाध्य म्हणलें कितें म्हणे आसा गी. असाध्य म्हणलें कितें म्हणे आसा गी. एकडे पर्यंत साम चॅप्टर 89 वर्स 21 आमकां उतार देवाचें. साम चॅप्टर 89 वर्स 21 म्हणटा की म्हजो हात तुका सदांच सांबाळटलो, म्हजो बावळो तुका घट करतलो. म्हजो हात तुका सदांच सांबाळटलो. खंय वच खंयचे सुद्दां म्हजो हात तुका सदांच सांबाळटा. जांफ्रो आमी चिंता निरासपण कावचें न्ही.
एकसुरपण उतार म्हणटा की आज आमकां भोव अपुर्बान म्हजो हात तुका सदांच सांबाळटलो, म्हजो बावळो ताका घट करतलो, म्हजो बावळो ते घट करता उरता म्हणटा साम 121 वर्स 8 तूं भायर भितर वता आसतना सर्वेस्पर तूं रगतलो आतां आनी सदां काळ. परतर म्हणटा की आमकां जेरेमिया चॅप्टर 1 वर्स 19 ती सगळी तुज्या विरुद्ध झुजतली पूण केदीस तुजे जैत व्हरची ना. ती सगळी तुजे विरुद्ध झुजोंक येताली. कोण? आमची शेजारी न्ही, तुजो घोव, तुजे बायल, तुजी भुरगीं, तुजो भाव, तुजी भयण, माव माय न्ही. आज देवसार विंगड विंगड रुपार आमचे जैत व्हरून ट्राय करता. तूं आत्मिकता सकयल घालून पळयता आसा. आज म्हणटा की उतार आमकां ती सगळी तुजे विरुद्ध झुजतली पूण केदींच तुजे जैत व्हरूंक जावचें ना. तुजेर तांकां जैत व्हरूंक जावचें ना. कित्याक तुजे भितर जैतवंत आसा, तुजे भितर बळवंत देव आसा. कित्याक दळबत साम 46:7 म्हणल्यार दळबतचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. जैतवंत तुज्या सांगता, बळवंत देव ते सांगता आसता आसतना तुजे वयर खंयची सकत जैत व्हरूंक जावचें ना. कित्याक तुका निवारूंक हांव तुज्या सवय आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. तुका निवारूंक, तुका राखोंक, तुका सोलोन व्हरूंक, तुका आदार दिवंक, तुवें खंयचे सुवाते पावयचे थंय मातशें पावोवंक जावं फुरो तुवें कार्य हाताक गेले तुजे कांयच पयशे ना, कोणी दिता म्हूण वेट करनासताय. आज तें कार्य पोवता पावोवंक देव तुज्या आदाराक येता. जावं फुरो तुज्या पुताक, तुज्या भुरग्यांक कोणें विजा दिता म्हणला ते विजा वेट करता आसता. जावं फुरो देव तुज्या भुरग्यांक पोवता पावयता. दिता म्हणल्याचें की निरंतर दितेल्याक धन्याचेर विस्वास दवरया. तस आमची वाट हर एक घडी उक्ते करतलो. परतर म्हणटा की आमकां जेरेमिया चॅप्टर 20 वर्स 11 घडी वाचचे आमी. पूण एक बळवंत वीरा सारको, पूण एक बळवंत वीरा सारको सर्वेस्पर म्हजे सवय आसा, सर्वेस्पर म्हजे सवय आसा. देखून म्हजे दुस्मान आदलोन पडटले, त्या खातीर म्हजे दुस्मान आदलोन पडटले आनी ते म्हजेर जैत व्हरचे आनी नात. ते म्हजे जैत व्हरचे. हर एक दिसा म्हणूंक जाय. पण घडी परतून वाचचे आमी. पूण एका बळवंत वीरा पूण एक सारको, बळवंत वीरा सारको सर्वेस्पर म्हजे सवय आसा, सर्वेस्पर म्हजे सवय आसा. देखून म्हजे दुस्मान आदलोन देखून म्हजो पडटले दुस्मान आदलोन पडटले आनी ते म्हजेर जैत व्हरचे नात. म्हजे जैत व्हरचे नात. ते लजेन भरतले, ते लजेन पडटले, कित्याक ते सफळ जावचे नात. सफळ जावचे ना. देवसाराच्या हर एक तांत्रा म्हणूंक जाय. म्हज्या फाटल्यान म्हणया पूण एक बळवंत वीरा सारको, पूण एक बळवंत वीरा सारको सर्वेस्पर म्हजे सवय आसा, सर्वेस्पर म्हजे सवय आसा. एक घडीभर आमचे हात उक्ते दवरया, दोळा आमचे धांपया. सगळे कश्ट आमचे समस्या आमचे अस्कत आमची इरारे बेजारे आमच्या भुरग्यांची सरवणी भुरग्यांची एग्जामी आसा फुरो, बायलांक वचून ट्राय करता आसा फुरो, विजाच्या समस्या जावं फुरो, काम ना जावं फुरो, हॉस्पिटल आसा जावं फुरो, आज किमो दिवंक आसा फुरो, ICUंत आसा, वेंटिलेटर आसा, म्हणून लास्ट स्टेजीर आसा. ह्या सगळ्यांक समर्पित कर म्हणया. पूण एका बळवंत वीरा सारको, पूण एका बळवंत वीरा सारको, पूण एका बळवंत वीरा सारको, पूण एका बळवंत वीरा सर्वेस्पर सारको म्हजे सवय आसा, सर्वेस्पर म्हजे सवय देखून आसा. म्हजे दुस्मान आदलोन पडटले, देखून म्हजे दुस्मान आदलोन देखून म्हजे पडटले, दुस्मान आदलोन पडटले, देखून म्हजे दुस्मान आनी आदलोन ते म्हजे पडटले, जैत व्हरचे नात, आनी ते म्हजेर जैत व्हरचे नात. ते लजेन भरतले, ते लजेन भरतले, कित्याक ते सुफळ जावचे नात, कित्याक ते सफळ जावचे कित्याक नात, ते सुफळ जावचे नात. कित्याक ते सफळ जावचे नात. दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सवय आसा, दळबराचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाच्यान विशेष रितीन जाणक लागत मागला तसो जेजू आमकां आदार दिवं दी, बळ दिवं दी. विशेष अनाउन्समेंट जावन आसा. प्रत्येक तरान आज ब्रेस्तार सांचेर 4/9 विशेष आराधना म्हयन्याचो पयल्या ब्रेस्ताराच्या बेसांवां आमी अनुभव करे. फाल्यां आमचे सगळे कावन्सल टीम म्हज्या मगाच्यान फर्स्ट फ्रायडे सर्वीस आमी कंडक्ट करतले. हांव सकाळी 10 ते 3 प्रत्येक तरान सेंट जॉन द इव्हांजेलिस्ट चर्च मारोल सकाळी 10 ते 3 येया आनी सुम्या मोगाचो अनुभव करया. तशेंच विशेष मांडावळ हांव तुमकां सदांच सांगून आसा, तुमच्या भुरग्यांक, तुमच्या तरणाट्यांक आनी तुमकां वत्तायचे आपण तुमच्या खातीर आमी थारायल्ले आसा. विशेष मांडावळ गॉस्पल बँड आयतारा सांचे 6 वरां मिस कंटिन्यू गॉस्पल बँड 10 वरां पर्यंत आनी विशेष आराधन आनी पेकोणेचे मागणे तांतू आसतले. आनी इंग्लिशान सांगा एकामेकाक आनी येया व्हडा संख्यान. आनी थोडा पटी तुमकां इंग्लीश समजना जाल्यार आराधनान आनी त्या आराधनान
स्तुती करता असताना वरती सकत देव तुमच्या जिवितान वतयतलो आनी हे फ्री जावन आसा कांयच पयशे हांगा दवरूं ना त्या खातीर येया सोम्याच्या मोगाचो अनुभव करा तो जेजू तुमकां आशिर्वादांनी भरूं दी सोमाराच्या दिसा 6 तारखेर विल्ला पार्ला वेस्ट सेंट झेवियर चर्च विल्ला पार्ला वेस्ट थंय सांजे 7 ते 7:30 मीस 7:30 ते 9 विशेष आराधना आसतले अर्गावाकण येया आनी सोम्याच्या मोगाचो अनुभव करया प्रेज द लॉर्ड. हांव दिव्या बुंटोळतांव हांव म्हज्या न्हवऱ्याची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हजो न्हवरो इज्रायलांत आसा. न्हवऱ्याक डिसेंबर 29 शीळ ताप आशिल्लो. ताच्या उपरांत ताका ताप तकलेक सोडून रातीं तकली घुंवोवन पडलो. ते दाळा ताच्या रुमाच्या संगात्यांनी ताका ॲम्ब्युलन्सार घालून व्हेलो. थंय ताका लिक्वीड दिवन धाडलो. दुसऱ्या रातीं परतेक तकलेक ताप सोडून पडलो. मात कोणायकी गुत्तू जावना कित्याक म्हळ्यार तांची रातीचीं 3 वरां सकडा न्हिदून आसलीं. पडून मस्तू वेळा उपरांत ताची पिरंगोणी आयकोन रुमाच्यांनी पळयतना तो पडला. ते दाळा ताका तकलेक आनी बोरयांक कठीण लागल्लें. ते दाळा ॲम्ब्युलन्सार घालून व्हेलें. मागीर सकाळीं हाडलें कित्याक म्हळ्यार थंय एडमीट करिनातले. थंय कोरोना पिडा मस्तू आशिल्ल्यान चड आशिल्ल्यान ताका लिक्वीड दिवन धाडलें. ताका कुशींत ती दूख आशिल्ली लंग्सांत. उपरांत ताका कुंकली मस्तू येताली ब्रीथ काडूंक जायनातलें. ते दाळा ताका टेस्ट करतना कोरोना पॉझिटिव्ह जालें. मागीर ताका व्हडल्या आस्पत्रेक एडमीट केलें. ताका कोरोना प्लस निमोनिया आसा म्हूण कळ्ळें. तो मस्तू कश्टालो. ते दाळा हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल करून मागोवंक सांगलें. ते दाळा देवाचें उतार निर्गमान आवस्वर 14 वाक्य 14 दिलें. हांवें आनी म्हज्या भुरग्यांनी कळनासतना मागलें आनी देवाचें उतार तोंडान सांगूनच आशिल्ल्यान ताका देवान आपूण गूण केलें. तो आतां बरो जाला. ताका डिस्चार्ज केलां. येदें व्हड आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव आनी म्हजीं भुरगीं आर्गां दितां. थँक्स जिजस. आनी आमकां देवाचें उतार दिवन देव आमकां केदींच सून घालिना म्हूण आमकां राखता आमकां सांबाळटा म्हूण धैर्य दिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या मागण्याच्या पंगडाक हांव देव बरें करूं म्हणटां आनी जेजूची दाराळ आशिर्वादां वतो म्हूण मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हांव बरी मारतान उलयतां. साक्ष दिवंक गळे केल्ल्याक हांव जेजू कडेन बक्षाने मागतां. हांव भाड्याच्या घरांत एकसुरी जियेतलें. म्हाका एक घर जागो मेळच्या खातीर ब्रदर प्रकाशाक मेसेज केल्ली. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड जोशुआ 1:9 आयजाया 41:10 जेरेमिया 29:11 दिलें. तें हांव रिपीट करनासलें. देवान एक जागो फोव केलो आनी तातूंत घर नातलें. 1.5 म्हयन्यांत जेजून आनी त्या मोरीमायन म्हाका एक रावूंक ल्हान घर फोव केलें. देवान म्हजो हात सोन घालूं ना. मस्तू उपकार म्हाका जेजून आनी मोरीमायन दिल्यात. तांकां हांव काळजांतावन आर्गां दितां. तांकां सदांच आभारी जावन आसा. हांव एकसुरी जाल्यार म्हाका देवान सून घालूं ना. मस्तू कश्ट म्हाका आयले जाल्यार हांवें धैर्य सांडलें ना. देवाचेर विस्वास दवरून म्हजें काम हांवें मुंदवरसिलें. जेजूच्या आदारान म्हजे मस्त कश्ट परिहार केले. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या जेजूक त्या मोरीमायक हांव काळजांतावन आर्गां दितां आनी आमकां कश्टा वेळार आमकां बुजोवन दिवन आमकां मागोवंक देवाची उतरां दिवन आमकां सकड कश्टांत आमकां आदार दिवन जेजू कडेन मागोवंक आमकां शिकयल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव दाराळ आशिर्वादांनी भरून दी. आर्गां तुका सोमियान जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव फ्लाविया उडपीतावन जेजूर म्हज्या जिवितांत केल्ल्या साबार बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक आशेतां. पयलें जावन म्हजी धूव फर्स्ट सेशन एग्जामांत पास जाला. दुसरें जावन हांव कितें जेजू लागीं विश्वासान मागता तें सगळें म्हाका म्हजो जेजू फोव करता. देखून हांव जेजू काळजांतावन अर्गां होगलाक स्तुती आनी महिमा दिता. तशेंच डिवायन मर्सी कोंकणी कॅरिझमॅटीक ग्रुपाक हांव बरें मागता.
देव तांकां ताणी कसच्या वावरांत सर्व जैत आनी आशिर्वादांनी भरून दी म्हूण जेजू लागीं प्रार्थिता. लव यू जीजस, प्रेज यू जीजस, एडोर यू जीजस, थँक यू जीजस. आमेन. ब्रदर प्रकाश, प्रेज द लॉर्ड. ब्रदर प्रकाश हांवें म्हज्या भुरग्याच्या गोमट्यार एक फळ आसलें आनी दीस येता येतालें फळ व्हड जावन आयलें आनी हांव चिंतालें कितें करचें काल्यां करचें म्हाका समजोना, भिरांत दिसली म्हाका. आनी त्या वेळार तुमी दिल्लें तें देवाचें उतार हांवें वाचूंक सुरू केलें. देवाक असाध्य म्हळ्यार कितेंच ना, सर सांग त्यो साद्य आसात. गुंडा येता हांव तुका उलो म्हणटा, सुरेशपुरा आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विणुणेच्या ताळ्याक तुजे कांची दिवं. हें मागणें आमी सदांय मागणें म्हणटाना, तेर्साच्या वेळार आमी म्हणटा, तशेंच सकाळीं उठून हें मागणें म्हणटा आमी. तशेंच आमी खंय वेताना खंय आसताना खंय बसताना हांव हें मागणें म्हणूनच आसता. आतां 3 दीस जाले ब्रदर, तें फळ ल्हान जावन येवन आतां ना फळूच ना तें. हे देव व्हडले उपकार केल्या म्हज्या धन्या देवाक हांव काळजांत अर्घां दितां. अर्घान जेजू तुका होगळाप, जेजू तुका महिमा, जेजू तुका आराधन, जेजू तुका जय जय जेजू तुका.